नावाड्या आमी लाना ओडानो तुतुरी वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्गायकानो हालेलुया गावया आमी सर्व लोकानो उडविकाची नावाड्या आमी लाना ओडानो तुतुरी वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्गायकानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आमचो एक वट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो ह्या संवसारांत मनीस जल्मातना कसो जल्माता जातीन जल्माता गी एका धर्मांत जल्माता गी एक भास घेवन जल्माता गी हें सत्य तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळी जालां जाल्यार ह्यो भाशो ही जात वो धर्म मनशां थंय केदाळा प्रवेश जाता भुरग्यापणार गी हे आमी वट जातना वट जातना वयमू आमी आमच्या बुद्धी प्रकाशाक येवन वोट जातना त्या परिसरांत त्या परिस्थितींत आमी एका धर्माक एका जातीक एका वर्गाक एका भाशेक आमी कितें जाता सरी जाता जर तर आमी हांगा जल्मान आसतना केरळांत जल्माली जाल्यार आज आमची भास कितें जावन आसती आमी रशियांत जल्माल्ल्या जाल्यार तर हांगा जल्माली आमची सूख गी जाल्यार मनीस समजून घेना देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां स जाती कातीच्यांक वर्गाच्यांक धर्माच्यांक सर्वांक एकवट येतलो आसा जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां सत कळी जाता तेन्ना आमी एकवटाव खऱ्या निजा देवा थंय तुज्या म्हज्या आमच्या रचणारा थंय देखून हें सत आज जाणा जावं कशी वरया आनी आमचे थंय ओबे आसा तर जातीसो कातीसो आनी गाल हें भाशेसो आनी गाल धर्मासो हांव उंच जात हांव ती ही नीच जात म्हणली तसलें कितें चिंतना आसो न्हू ह्या जानवे आसो न्हू ह्या समजोनी आसो न्हू आमी देवातान पयस सरल्या मात्र न्ही आमच्या भाव भयण्यांक आमी पयस केलां तर देवा लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी मागीर आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं बदकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो गोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससणच्या जिविता पावो Somia Kaglutka Somia Kaglutka Krista Kaglutka Krista Kaglutka Somia Kaglutka Somia Kaglutka महिमा देवा
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा जेसु ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन. Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन. Alleluia, Amen. हालेलुया आमेन. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गींच्या बोमोगळा बापा, तुका करेका आनी देवाक आमच्या रचणाराक आनी आमच्या आपोसणाराक आमकां जीव दिल्या जीवदाताराक तुज्या पुता जेजू तें संपूर्ण तरां वळखून तें सत मानून घेवन आज तुजें सत्यान स्वरूप आमी आपणावन तुजें भुरगीं जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. रोमकाराक बरयल्ल्या पत्रांतले अवसर 9 1-5. रोमन्स चॅप्टर 9 1-5. देव आनी ताणी विंचली परजा. क्रिस्ताचो भक्त हांव सत उलयता, फोट मारिना. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ल्या म्हजें अंतस्करण हांव सांगता तें खरें म्हूण रुजवात दिता. म्हाका आसा एक व्हड खंत आनी म्हजें काळीज थंबानांतल्या दुखीन भरला. म्हज्या भावाचो म्हणजे रक्तमासाच्या प्रमाणे म्हजे संबंदी आशिल्ल्यांचो फायद्याक पडचें जाल्यार हांवून सुद्द देवाचो सिराप पडलो आनी क्रिस्तांतान वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें. इस्रायल कुळयेसूय ती देवान ताका आपली भुरगीं करून घेतिल्ली आनी आपली महिमा उगडली. ताच्या लागीं करार केल्ले नियमशास्त्र आनी आराधनाची रिती दिल्लो आनी बसवणें केल्लो. ती सगळीं धर्म पुर्वजाची संततीची आनी क्रिस्त मनशा सैबान तांच्या कुळयेचो समेस्ता वयर रास करतेल्या देवाक जावन होगळाप सदांकाल. आमेन. देवाचे उतार. देवाचे वडोपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्परानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्गांदिया देवा. सोमेस्परानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्गांदिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान अवसर 14 आणि वळी 1-6 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 14 and verses 1-6. जेजू नाल्कु तिच्याक बरो करता. एक साबत दिसा जेजू परिजवांच्या एक मुख्यस्थाच्या घरात जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कळी ताका पारोतक नासले आनी नाल्कु दिसो एक पिडेगार ताचे मुखार उबो आसलो. तवळ जेजून शास्त्रा लागीं आनी परिजवा लागीं सवाल केलें. साबत दिसा पिडाक गूण करचें कायद्या प्रकार की कायद्या विरोध.
पूण ते वगेस रावले. तो जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो. उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो, तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबता दिसा बांयंत पडत जाल्यार सनवार म्हणून लेखी नासता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना. आनी ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. देवाचें उतर हे वाखडली तुका क्रिस्ता. मनीस साबता खातीर न्ही, साबत मनशां खातीर. देखून साबत असो कायदो पाळूंक सगळो दीस समियाच्या पांयां तळा येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, देवाक रूप आसा गे, देवाक जात आसा गे, देवाचो धर्म खंयचो, देवाची भास खंयची, असली सवालां तुमकांच तुमी विचारा. देव म्हणलो आसा तर देवाची जात खंयची, भास खंयची आनी धर्म खंयचो. वस्ते रेत्रे वेळा केदाळे हांवें सांगचें आसा, देवारू म्हणल्यार असो अर्थ तुमी जाणात गी. देह इಲ್ಲದವರು, वर्ण इಲ್ಲದವರು, रूप इಲ್ಲದವರೇ देवरू म्हणून. म्हळ्यार देवाक कूड ना, देवाक वर्ण रंग ना, देवाक कसलें स्वरूप ना. तो अदृश्य म्हणटा देवाचें उतर. कोलोसांकारां बरयल्या पत्रांत 1 आनी वळ 15, Colossians chapter 1 verse 15, देव रूप नातलो, जात नातलो, धर्म नातलो, देव अदृश्य. तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे. अदृश्य देवाचे म्हळ्यार अर्थ देवा कोणेंच केन्नाय पळयल्लो जोच्या वय पहिल्या पत्रांत आनी हांव 4:12 सांगता. 1 John chapter 4 verse 12. कोणी मनशान मनीस जाल्यार कोणेंच देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. मनीस जाल्यार कोणेंच खंयच्याय जातीकाचो, धर्माचो, वर्गाचो, भाशेचो, देशाचो, खंयच्याय कोणशांत जिवोसो. देवाचें उतार सांगता कितें म्हणा, कोणी मनशान कोणेंच मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. हाजो अर्थ देव ना म्हणून न्ही, भियेनाका. वस्ते रेत्रेक येया तुमकां कळटा. ह्या जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 1:18, John chapter 1 and verse 18. कोणी देवाक केदींच पळयल्लो ना. कोणेय देवाक केदींकच पळयल्लो ना. कोणेच पळोवंक ना म्हणटा देवाचें उतार. देखून आमी म्हणटा न्ही, देखूंक ना, चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळ हांवें भोगूंक ना. चिंतूंक ना, पळोवंक ना, भोगूंक ना. ताजे उपरांत मात आमकां कळचो कसलो अपरिमीत मोग, कसलो त्यागानी म्हणून. देवान मनशाक कसो रचला, ताच्या सारक्यासो, ताच्या स्वरुपाचो रचला म्हणटा देवाचें उतार. वयम उत्पत्ती ग्रंथ 1:20-6, Genesis chapter 1 verse 26. कित्याक हांवें तुमकां आरंभाचेरच सुरवेरच उल्लेख कित्याक केलो म्हणल्यार तुमकां समजायचें. आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्यासो मनशाक आमी करूया. म्हणल्यार अर्थ मनशाक कोणाच्या सारक्यासो केला. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो, ताने म्हाका विणला ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो, संवसाराक हाडला गुरत्व. आतां देवाच्या सारक्यासो आनी सुरपासो तुका आनी म्हाका आमकां रचला तर देवाक जात ना, मनशाक जाता. देवाच्या सारक्यासो आनी सुरपासो तुका म्हाका आमकां रचला वय तर देवाक जात म्हणली तर तुका आनी म्हाका आमकां जात म्हणली आसा जे. देवाक धर्म म्हणलो ना, तुका आनी म्हाका आमकां धर्म म्हणलो आसा जे.
आनी देवान रचतना मनशाक कसो रचलो ताच्या सारक्या संस्कृपास रचलो वय पूण जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7 सांगता उत्पत्ती ग्रंथ 2 आनी वर्स 7 सांगता तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे धरणीच्या मातयेचो मनशा केलो आनी आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो धरणीचे ती काडून मनशाक ताने केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मनीस आतांनी जायकी आता मनशाची कूड रचतना कशी रचली केलो माती असो ताका आपल्या सारक्या संस्कृपास ताका रचलो तुका रचला ताच्या सारक्या असो आनी सुरपाय असो तुका केला माती असो वय मू आमी मातयेच्यो मटक्यो मातयेची कुंडली वय मू आता चिंतन पळया तुका आनी म्हाका आमकां केला माती असो देखून कोणी खंयच्या जातीचो वर्गाचो धर्माचो दुबळो या ग्रेस्त कोणी मरोन दित ताजो जीव कोण व्हरून येता खंयच्याय जातीचो वर्गाचो धर्माचो कोणी तो जावन दी ताजो जीव ताजो प्राण कोण व्हरून येता जात व्हरून येता गी धर्म व्हरून येता गी भास व्हरून येता गी कुळी व्हरून येता गी खंयचो देश व्हरून येता गी सांगा कूड कोण व्हरून येता माती व्हरून वचना क्रिस्तांवांक पुरतात मुसलमानांक पुरतात हिंदुवांक ओलपयतात पारस्यांक सुकण्यांक दितात आनी कोणाक कितें करतात वय मू कितें फरक पडटा मनीस ही जात काळात धर्म कुळी कुडींत घेवन जियेता पूण जेन्ना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाचें सारकें स्वरूप येता आमी ह्या जातीक आनी धर्माक कुळयेक भाशेक आमकां कांय संबंद आसना आमी देवाच्या सारक्याचीं जाता देवाच्या स्वरुपाचीं जाता आमी देवा सारकीं जाता देवाची परजा जाता देखून तूं मनीस गी आज मनीस जावन जियेताय गी ह्या देवाचो भुरगो जावन जियेताय गी म्हणलें गरजेचें आदल्या हप्त्यांत शिकवणें सांगता 2 सैम आसात मनशा सैम आनी एक आत्मीक सैम न्ही आयच्या पयल्या वाचपांत रोमाकारांक बरोवन सांपावल आमकां सांगता कितें सांगता ऐका रोमन्स चॅप्टर 9 वर्स 1 to 5 वयर कितें बरयलां देव आनी ताणे विंचलेली परजा देव आनी ताणे विंचलेली रचलेली न्ही देव आनी ताणे विंचलेली परजा रचलेली सगळी देवाची परजा न्ही देवान रचलेली सगळी देवाची रचना वय पण देवाची परजा न्ही आज 7 जाणां जाय भाव भयणीनो तूं आनी हांव आमी रचना वय कित्याक जुवांच्या वांजेलांत वचोर 1 वळ 2 सांगता 3 सांगता कित्याक म्हणटा रचलेल्या हर एक वस्तून ताजे तावन जीव जोडलो म्हणून जुवांचो वांजेला वचोर 1 वळ 3 सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो ताच्या मारिफात आनी रचलेली खंयचीच वस्तू जावं मनीस या मनजात या सुकणी जीवदाळ या मासली या खंयची क्रिमी किटा ताचे विने आयलेली ना रचलेल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो जीव जोडला जीवदाता रातावन पण आज जाणा जाय हांगा कितें बरयलां पयल्या वाचपांत कितें बरयलां देव आनी ताणे विंचलेली परजा व्हडलो लेका भयणीन बरें मागणें केलें हांगा पयलीं ती चिंताली की खंय विंचलेली म्हळ्यार देवान विंचून काडलेली म्हळ्यार पाद्री आनी माद्री मात्र चिंतले खंय व्हडलो उक्त्यान मागला वय मू पण आज तुमकां कळटलें आजच्या पयल्या वाचपांत देवान विंचून काडिल्ली मात्र देवाची परजा मनशान विंचून काडून आमी देवाची परजा जायना कोलोसाकारांक पयल्या पत्रां वचो 3 आनी वळ 12 कितें म्हणटा कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 12 देवान विंचून काडलेली तुमी कोणे विंचून काडलेली तुमी देवान विंचून काडलेली कोणे विंचून काडलेली तुमी
सकाळी सकाळी नष्ट करताना आमची गोंयांतून भाऊ ऑर्लांडो आनी ताच्या सांगाता पिया आनी आयल्यांत ताणें एक उल्लेख केलो रेती दिवस एकलो याजाक म्हणटा खंय फादर जेरीक आनी फादर आनेकल्याक दोगां ताकाची नांवां काडटा सांगता खंय उक्त्यान तांकां पळय सभेतावन भायर दवरलां देखून तांची शिकोवन आनी तांणी कितें सांगलें ताका अर्थ ना म्हणून कोणे विंचून काडलेली हांगा कोण देवान विंचून काडलेली तुमी आता तुम्ही कोणे विंचून काडलेली परजा देवान विंचून काडलेली की या संवसारी मनशान विंचून काडलेली परजा म्हणून तुमकांच तुमी सर म्हाका देवान विंचून काडला विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें म्हाका विंचून काडला जो सुवांजेला वसोर 15 आनी वोल्ड 16 आनी हेरांक कोणें विंचून काडिल्लें हांव नेना पूण हांव जाणा म्हाका कोणें विंचून काडला गे म्हणून जो सुवांजेला वसोर 15 आनी वोल्ड 16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना जेजून असं म्हणलें तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून म्हाका मनशान विंचून काडचो नाका पयलें काडिल्लो मागीर कान उडयल्ल्या कोणें विंचून काडला तुमची पळय उडयल्ली गुजरी पळय ते आमचे मुस्लीम भाव येवन कितें करतात ते विंचून व्हरतात आनी बरें करून बऱ्या मालाक विकून व्हडले जातात न्ही पळय मग देखून कोणें उडयल्ली गुजरी म्हूण चिंतून बसनाकात ती गुजरी भोव गरजेची म्हणून आनी एकलो राखोन आसा खंय मेळटा गे म्हणून मेळना जाल्यार भोवमान येतात घरांनी आनी देवान विंचून काडलेली परसा म्हणटाना सांग पावल कितें म्हणटा ऐका क्रिस्त सो भक्त हांव सत उलयतां क्रिस्त सो भक्त न्ही कोणाय सो भक्त जाय तुमी क्रिस्त भक्ता हांगा आसले तुमी आनी हांवें आमी जायचे कोणाचे भक्त धर्माचे भक्त नाका धर्माचे भक्त जायनाकात कालच कोणी पिक्चर मेसेज म्हज्या वॉट्सॅपार हाजे पयलीं आयल्या ती दोग जाण भाव पवित्र पुस्तकान घेवन कोणाच्या एकल्याक कथोलीक भयणीच्या घरा दार बडयतात दार उक्तें करतना ते विचारतात हॅव यू फावंड जिजस म्हणून तुमकां जेजू मेळ्ळा गी म्हणून विचारतना ही भितर ताण म्हणटा आय नेवर लॉस्ट हिम आय एम ए कॅथलीक म्हणाली आय नेवर लॉस्ट हिम आय एम ए कॅथलीक म्हणाली तुका जेजू मेळ्ळा गी म्हणटा न्ही म्हणटा हांवें ताका होगडावंक ना हांव एक कथोलीक म्हणाली पिक्चर मेसेज हाजो गूंड अर्थ तुमकां जाय तशें तुमी समजून घेया तुमी तशें चिंतात की या आतां कळटलें आमकां आमी कोणाची म्हणून तुवें सांगल्या तक्षणां जायना हांव धर्मांत आसा हांव जातींत आसा हांव कुळयेंत आसा हांव कुटुंबांत आसा हांव या देवपर्ज सांगत आसा म्हळ्यार मनशांनी केल्ल्या पळय सभेंत आसा म्हळ्यार जायना भाव भयणी कित्याक हांगा सांग पावल सारकें सांगता आमकां मुखार आयका हांव क्रिस्त असो भक्त हांव सत उलयतां आमच्या उत्तर भारतांत कोणाय की बाप्तीम दिवन ह्या उदकांत बुडोवन तांकां क्रिस्तांव कोणाकच करिनात पूण आज देवाचें उतार दिवन तांकां जायत्यांक हजारांच्या हजारांक तांकां क्रिस्त भक्त केला कितें केला तांची जात तांणी बदलूंक ना तांची कुळी तांणी बदलूंक ना तांची भास तांणी तांचो धर्म तांणी तांची संस्कृती तांणी पूण तांचो विश्वास तांचो भावार्थ बरोवसो पातयेनी तांणी कोणाचेर दवरल्या हें गरजेचें हांगा सांग पावल म्हणटा हांव क्रिस्ताचो भक्त फोट मारिना हांव म्हज्या जेजूचो भक्त हांव खंयच्या जातींत ना धर्मांत ना कुळयेंत ना वर्गांत ना समाजांत ना तुमी केल्ल्या पंगडांत ह्या तुमी केल्ल्या सभेंत हांव ना हांव कोणाचो भक्त क्रिस्ताचो भक्त देखून सत सांगता म्हणालो आनी हांगा तो हर एका शुक्रारच्या शनिवारच्या म्हज्या शिकवणेंत हांव धैर्यान सांगता हांव क्रिस्ताचो भक्त देखून हांव सत सांगता आनी कितें तें सत पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्करण हांव सांगता तें आनी हें प्रेरण खंय मेळटा काल सगळी रात म्हाका न्हीद ना हेंत म्हज्या मतींत येतलें
पवित्रात्मा कशें उगडापें करता पवित्रात्मा कांयच न्ही जाल्ल्या आमी कितें म्हणल्यार संवसारीक म्हळ्यार रितीन जेतले आमकां कसो पवित्रात्मा उगडापें करता सता मिस्टर गोटू ते पवित्र आत्म्याचे प्रेरण ते सांगूंक जायना भाव भयणीन हांगा उबे रावल्या वेळार या आमी मागण्यांत असल्या वेळार ते पवित्र आत्म्याचे प्रेरण कितें म्हळ्यार सांगूंक जायना उतरांनी ते आमकां सांगूंक जायना आनी सांग पावले तेंच म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हणजे अंतस्करण हांव सांगता ते खरें म्हूण रुजवात दिता त्या दाळा अंतस्करण आतां काल तोंडांत हांव येवची उतरांनी ती तोंडांत हांव येवची उतरां बाहे हाट केल्ली तोंडांत हांव येवची उतरां आत पळय ती आमी कॉलेज चिंतून कितें सांगचें म्हणून चिंतून मतीन दवरली पवित्र आत्म्याचें प्रेरण म्हणटना तुज्या अंतस्करणांत हांव येता कन्विक्शन ऑफ युअर फेथ म्हणटा आमी तुज्या भावार्थाची खात्री थीर भावार्थ घट भावार्थ गुंड भावार्थ खरो भावार्थाची खात्री त्या दळमात पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आज पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तुका अशें उलोवंक सांगता आनी एक दीस तुजें प्रेरण आनी कितें सांगता तो पवित्र आत्मा न्ही पवित्र आत्मा फट उलयताय फादर जेरी आज सांगले जेजू स्वामी म्हणून आनी फाल्यां उलयता जेजू स्वामी म्हणटा वो पवित्र आत्मा फट उलयताय देखून हांगा सांग पावल म्हणटा क्रिस्त असो भक्त देखून हांव सत उलयतां आनी सत उलयतां कित्याक हांव सत उलयतां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्करण हांव सांगता ते खरें पवित्र म्हूण आत्म्याच्या रुजवात दिता. उजवाडान म्हजें अंतस्करण प्रेरीत जालां हांव जितल्यो शिकोवण्यो ह्या इतल्या शिकोवणींनी तुमकां जायती स्वता मिस्टर गोट तुमच्या मुखार हांवें दवरल्या जाल्यार हे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं म्हजें अंतस्करण आज प्रेरीत जालां न्ही कोणाचे शिकोवणे वरी कोणाची शिकोवण आयकोन कोणाची कितें सवाल हांव ओट्टूकन ताका जापी बरोवन दवर आनी तें प्रेरण कितें आयका म्हाका आसा एक व्हड खंत ही प्रेरण तुका म्हाका आमकां मेळटाना ही सता म्हाका उगडापी जाताना म्हाकाय आसा ही कंत आज सकाळीं तीच कंत आसली कोणी केदो व्हडलो मनीस तो खालतो जावन म्हजे मुखार येवन बसून हें आयकूंक खुशी व्हरता जाल्यार या म्हळ्यार ताका कळलेलें तो सांगतना हांव हें आयकूंक खुशी व्हरतां पूण म्हाका उगडापें जाल्यार हांव सांगतना जर तर कोणीय तो मनीस खंयच्या धर्माचो जातीचो शिकिल्लो आनी कितलो व्हड आसूं दी जर तर आयकूंक खुशी व्हरता तर पूण आयकूंक खुशी व्हरिनात जायते लोक आयकूंक खुशी व्हरना कित्याक हांवें चिंतिल्लेंच सोमा हांवें सांगिल्लेंच सोमा हांवें वाचलेंच सोमा म्हाका कळिल्लेंच सोमा तशें मनीस चिंतन कोणी सोमानात पण हांगा सगळ्यांकी सत एकच एक खंत म्हाका आसा कसली खंत ती म्हजे काळीज थमानांतलेल्या दुखीन भरला आनी ती खंत हाका ताच्या काळजांत एक दूख कितें म्हणटात थमानांतली एक दूख उपजाशी करता आनी खंत कितें आयका म्हज्या भावांच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंधी आशिल्ल्यांच्या फायद्याक पडचे जाल्यार हांव सुद्दां देवाचो शिराप पडलेलो म्हळ्यार ताका खंत ही ताच्या काळजांतलें दूख हें ताका संबंद जाल्ले ताच्या रक्तमासाक संबंद जाल्ले तेच आसत ज्ञानांत देवाक वळखनात आज संस्कृती म्हणून समाज म्हणून मनशांनी केले रिती रिवाज म्हणून उडोवले का बहिणीन मागले न्ही आमकां तेंच शिकयले कायदेत शिकयले रितीत शिकयले रिवाजीत शिकयले संस्कृती शिकयले कितें फेस्तां परबो समारंभ आचरण दाबासूच आमकां शिकयलो शिवाय सदांच सरी घडी आमकां समाजाच्या एकवटांत आसून तें पळयत पळोवन आपणाक जोडूंक आमकां शिकोवंक ना आज आमकां कळटलें वेगी आमी देवान विसरून काडलेली पवित्र पर्जा वयतर केन्नाय सकाळीं दनपारां सांजेर खावंक आसूं जेवंक आसूं ना आसूं उपाशी पडल्यार कांय फरक पडना तसलो एक अनुभव देखून ताका खंत भोगता ताकाच म्हळ्यार ताच्याच कुटुंबाचे ताच्याच रक्तमासा संबंद जाल्ले तांच्या खातीर तो म्हणटा तांणी 7 जाणां जावन तांणी खऱ्यांनी साद्याक वळखोवचे खातीर आपणाक हांव सुद्दां देवाचो शिराप पडलेलो आनी क्रिस्तान वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें एकल्या खातीर सर्वां खातीर हांव वेगळो जाल्लो जाल्यार परवाना ह्या शिरा पडलो जाल्यार परवाना म्हणटा पूण तांणी 7 जाणां जायचे
तांणी सत वळखाचे समजून घेचे आज ही उर्बा ही आशा कितल्या जाणांक आसा खतखती आशा न्ही फिलीप घरां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 1:20 कितें म्हणटा खतखती आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा कितें ती आशा इस म्हजी कतकती आशा इस ती म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो वस्सो म्हजो बरवसो हांव कित्याक दसलजेक पडचो ना बगर जसे आदी तसे आतां हे म्हज्या कुडी सगळे कुडी वरवीं ती वांसू वा ती मोरो म्हज्या कूड म्हजी कूड वांसो या मोरो ती क्रिस्ताक महिमा जातली ताका हेंच जाय जीव आसतना हर एकल्यान क्रिस्ताक महिमा दिल्ली जायचे ताका आमी एंत शेतां तुमी जेजूक महिमा दितना आमकां आमची वट्टी दोदोस काय कोणाक महिमा दितना आमकां वयर दवरतना आनी कोणाक वर देता म्हाका महिमा म्हाका वरती दादोस काय ना भिये नाकात ताणें हें केलें ताणें हें दिलें ताणें ती न्ही तुमी क्रिस्ताक महिमा दितना जेजूक वयर दवरतना वडोल आमच्या भयणीन शांतीन मागलें न्ही भुरग्यांक तेंच शिकयता हांव हर एकांत ताका अर्गां दिया हें जाल्लें जेजू वरवीं हें मेळ्ळें जेजू वरवीं हें दिल्लें जेजू न्हू म्हणून वडोल आमच्या भयणीन कशें तिच्या भुरग्यांक शनाल्डाक आनी तशेंच अलिशाक कशें पळय तयार केलां पुता हें आमकां दिल्लें जेजू न्हू हें मेळ्ळें समाधान जेजू वरवीं तुका आज बरें शिकप मेळ्ळां जेजू वरवीं न्ही आमचे वरवीं पळया न्ही कोणाक वयर दवरला कोणाक महिमा दिल्यात आनी हांगा सांपावल तेंच म्हणटा कितें वाचलें ह्या म्हज्या कुडींत हांव आसो या मोरो वांसू वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली क्रिस्ताक महिमा जातली देखून आज बाबून तुज्या म्हणजे आमच्या जिविता मारिपात कितली महिमा देवाक जातात म्हणल्यार आमकां विचारया ताका महिमा जायची देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक आनी ह्या खातीर पाटी हेच्या पयल्या वचपाक इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगीं करून घेतलेली इस्रायल कुळयेची विंचून काडलेली परजा देवान तांकां आपली भुरगीं करून स्विकार केल्ली ती हांगा सुरसुरता सांपावलो देवान तांकां इस्रायल कुळी म्हणून आपणाची कुळी म्हणून आपणाची परजा म्हणून विंचून काडून विंगड केल्ली ती पूण ती देवाक विसरल्यांत पूण ती देवाक वळखानात देखून साबार जाणांक आमकां आमी जल्म मारल्या क्रिस्तांव कुटुंबांनी आमी जल्म मारल्या ह्या धर्मांत आमी जल्म मारल्या ह्या जातींत आमी जल्म मारल्या ह्या भाशेंत म्हणलें एक गर्व अहंकार आसा शिवाय खऱ्यांनी जा देवाक वळखून आज म्हज्या जेजू ते हांव म्हज्या सरस्पराक वळखल्या म्हणलें चिंतप ना आमचें तें देखून आमी धर्माचे जाता वडिलांनी सांगलें जालें न्ही फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ आयला तुमी जाणात आनी सो एकदम व्हायरल जाला आमी देवाची परजा जावन सोम्याच्या बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसा जंय आनी त्या खातीर आमकां आमच्या गवळ्यांनी आमच्या आत्मीक वडिलांनी आमकां तयार करचें न्ही आमच्याच लागसार एका जाग्यार जावन आसा लोकांक आज विंगड करन खाली संवसारी रितीन तें काल एक चिल्लार कारणा खातीर म्हणयत आज लोकांक बाबार्थान सांगाता दवरून क्रिस्ताच्या एकवटान सांगाता दवरून तांकां तांच्या जिवितांत देवाच्या एकवटान दवरच्या बदलाक म्हजें एक ल्हानशें बाथरूम या टॉयलेट ल्हान जाला ताजो एक वणोत काडया वोट करया म्हाका जाय जाल्यार बरी घर बांदया म्हणून आज भावार्थी लोक भावार्थ सांडून भायर उरल्यांत आनी आमी संवसारी रितीन हें करून आज लोकांक देवातान पयस करना आसा तुजें म्हणजे आमचें काम कितें आत्मीक वडिलांचें काम कितें भाव भयणीनो तुमकां तुमच्या जेजूच्या संबंधांत हांवें घट करीचे थीर दवरीचे
तुमचो भावार्थ हांवें देवाचें उतरां मारिपात हांवें मात्र न्ही कोण पळय हांगा देवाचें उतर दितात आमच्या देवाचें उतरां मारिपाक आमचो भावार्थ जे सुद्दां घट जायचे आनी त्या खातीर सांत पावल कितें म्हणटा आनी आपली महिमा उगडलेली तांचे लागीं करार केल्ले नियमशास्त्राने आराधनेच्यो रिती दिल्ल्यो पुराय दिल्लें देवान तांकां तांचे कडेन सल्लो केल्लो तांचे कडेन करार केल्लें आराधनाच्यो रिती नियमां तांकां दिल्लीं आनी कितें दिलें आनी बसवण्यो केल्ल्यो मात्र न्ही तांकां म्हणून बसवण्यो केल्ल्यो तुमी म्हाका विधेय जाल्यार तुमी म्हाका विश्वासी रावल्यार हांव तुमकां सदांच विश्वासी मात्र न्ही बसवण्यो बसयल्या गांवाक ती बसवणी यात्रिकां जावन आसाव बसयल्ल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी यात्रिकां सर्व जावन आसाव बसयल्ल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय बसवण्यो खंयची ती बसवणी जायते देवान बसयलें आपल्या इस्रायल प्रजेक पूण जायत्यांक तें फावो जालें ना कित्याक ती विश्वासी रावली ना आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्यांक जायतें बसयलां आनी जर तर हांव आनी तूं आमी त्या ताज्या सल्ल्याक कराराक ताज्या उतरांक आमी खाल जावन जियेना आमकां बसयल्लें मेळचें ना तूं जात म्हणून लेखून धर्म म्हणून लेखून भास म्हणून लेखून म्हाका संवसार जाय म्हाका संवसाराचो संबंद जाय म्हूण चिंतून चिटकोन रावल्यार ताणें बसयल्लें तुका मेळचें ना तुज्या बापायन बसयल्लें तुका मेळात वील करून बसयलां पळय म्हज्या नंतर म्हज्या बायलेक तिच्या नंतर तुका म्हणून आज तांकां बसयलें ताणें होगडायलां कित्याक होगडायलां ती विश्वासी रावोंक ना आतां सव्या वळीन तो नायका मुखार तर देवाची बसवणी निर्फळ जाली म्हणना बसयलें तांकां मेळोंक ना म्हणल्याक ताची बसवणी निर्फळ जाली गी इस्रायल कुळयेन जल्मली न्हय इस्रायल कुळयेन जल्मली न्हय सक्कडी देवान विसलेली वाचतना वास इस्रायल कुळयेंत जल्मल्ली न्हय न्हय सक्कडी देवान विसलेली सोमा आयकलें तुमी उतार इस्रायल कुळयेंत जल्मल्ली न्हय सक्कडी देवान विसलेली जल्मलें तुय पूण सक्कड देवान विसलेली न्हय म्हणटा देवाचे उतार आमी क्रिस्तांव जल्मल्या वय इस्रायल पर्यंत जल्मल्ली तशें पूण सक्कड देवान विसलेली न्हय वळती वळ परत वाच इस्रायल कुळीन जल्मल्ली न्हय सक्कडी देवान विसलेली मुखार तशेंच अब्रामाची संततीची न्हय सक्कडी देवाची भुरगीं अब्रामाच्या संततींतल्यान देवान आयिल्लीं सगळीं देवाचीं भुरगीं न्हय म्हणटा देवाचे उतार अब्रामाच्या संततींतल्यान देवान आयिल्लीं म्हणून देवाचीं भुरगीं न्हय जुवांच्या वांजेलांत मागीर पाटये जुवांच्या वांजेलांत वचोर 8 वळ 50 आनी 2 तोन मुखार एका आमी अब्रामाच्या कुळयेचे म्हणटा न्ही जुदेवानी ताका म्हणलें जुदेवान ताका म्हणलें तुका देवसार लागला म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें अब्राम मौन पावलो प्रवादी मौन पावल्यात आनी तूं जो कोण म्हजे उतार पाळटा तो मौन देखचो ना म्हूण सांगताय तूं कितें मौन पावले आमच्या बापा अब्रामा प्रस व्हरतो गाय पळय न्ही अब्रामाच्या कुळयेचे म्हणटात न्ही जेजू कडेन तूं कितें आमच्या मौन पावले अब्रामाच्या अब्रामा प्रस व्हरतो गाय प्रवादी मौन पावले तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय आतां जेजू कितें म्हणालो हांव म्हजीच वडवीक उलयन जाल्यार म्हजे वडवीक एक मोल ना म्हजी वडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता आनी हांव ताका वळखना म्हणून जाल्यार तुमचे बरीच हांव फटकिरो जाय ये कोणाक वळखतात अब्रामाक जेजू कोणाक वळखता बापाक आज आमकांच आमी विचारूंक जाय आमी कोणाक वळखता हांव
आमी निजाय की कोणाक वळखा जाय न्ही. आज आमी क्रिस्तांव म्हणून कोणाक वळखात हांव निजाय की आमी कोणाक वळखा जाय. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची घावया. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. कोणाक वळखा जाय ते सस्नीक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाल्यार आमी कोणाक वळखा जाय, कोणाक सत मानले जाय. जुवांचो वंजला वस्व 17:3, जुवांच्या शुभ वर्तमानांत वस्व 17:3 जायते पटी आमी आयकलां उतार जेजून सांगचे कितें ते सस्नीक जिवीत हें तें सस्नीक जिवीत तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय तर तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. न्ही तुजो धर्म, न्ही तुजी जात, न्ही तुज्या पुर्वजांक वळखोवचें. म्हज्या एका कुटुंबांत एक आसलो येजाक, ताणें बरोवन म्हाका मागीर सांगलें, हांवें 7 कोळयो हांवें बरोवन घाल्यात फादर मुकल्यो कोळयो तूं आसता पर्यंत तूं बरोवन घाल म्हणून. शिकेरीन गेले 7 कितें म्हणटात कोळयो पाटींग गेला तो. आसा म्हजे कडेन ती. आनी ताणें म्हाका मागीर तो प्राय घेताना उतार प्राय ताणें म्हाका सांगलें फादर हांव आसता सर हांवें म्हज्या आवय बापाचे आज्याचे पंजाचे पुंतुरांचे पुराय केलां. आतां तूं आसता सर मुखारसून व्हरूं म्हणून. कोणाक वळखा जाय म्हणून. म्हजो आजो कोण, म्हजो पंजो कोण, म्हाका कितें पडोवन गेला. आज पुरुल्ल्यांक माती जाल्ल्यांक आमी उस्तूंक गेल्यार काले मेळटा. 4 म्हयन्या पयलीं आमी कणगेचो बेल लायलो, कणग्यो कोंडीचे म्हणून. आतां 3 म्हयन्यान जाता म्हणल्यार मागीर आमी 1 म्हयनो एक्स्ट्रा घेतलो. मागीर कोणून पळयता काले बारीक बारीक पाळां मात काले मेळ्ळे. तशें आमी आदल्यांक पंजांक आनी पुंतुरांक आनी कोणाक न्ही पुंतूर मागीर न्ही पंजांक पंजाच्या पंजांक फाटीं वचून सोदून उस्तून कितें फायदो. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर. ते सस्नीक जिवीत हें तें सासणीक जिवीत तुवें आनी आमी जोडी जाल्यार तुजो आनी म्हजो आमचो ध्येय शेवट कितें. आमी मुखार पळयचें, फाटीं पळोवंक ना भाव भयणीनो. तुजी म्हजी आमची प्राय सडटाना वाडटाना आमकां फाटीं पळोवंक न्ही. आमकां तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. हांवें कितले फावटी सांगलां तुमकां. तुजी म्हजी आमची प्राय सडटा सडटाना आमकां पोंड लागीं न्ही, सर्ग लागीं. तूं आनी हांव आमी प्रायांत वाडटाना वाडटाना तुज्या म्हणजे आमच्या मोती केसे हो सिमिस्टर लागीं या पोंड लागीं न्ही. कितें लागीं. हांव कोणाक लागीं. म्हज्या सरस्परा, म्हज्या रसनाराक, म्हज्या जीवदाताराक हांव लागीं लागीं. हें कोणाच्या मोतीन देना तुमकां. देखून ओडोल म्हळें हांव मोरो या जिवासो ह्या कुडींत कोणाक महिमान जायचे. सांपला नाता म्हणलें ताका महिमान जायची. देखून सांगा तुमी आब्रामाक वळखतात जेजू म्हणालो पूण म्हाका धाडलेल्याक तुमी वळखना. ते मुखारसून आसा ती जोस म्हणजे लावसवर 8 मागीर मुखार 55 56 ना मागीर 58 मुसार. आब्रामाक तुवें पळयलां इंगी तुका इदोळ 50 वर्सां जावंक ना. तूं कितें मोन पावलें आमच्या आब्रामा परस व्हरतो गाय. प्रवादी मोन पावलें. तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय. जेजून जाप दिली हांव म्हजीच वडवीक उलयन जाल्यार म्हजे वडवीक एक मोल ना. म्हजी वडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा. पळया न्ही ताजी वडवीक उलोवंक हांव आयलां. ताका तुमकां कळीत करूंक हांव आयलां. म्हजी वडवीक तो उलयता. देखून आमी 7th आसल्यांची तुजी म्हजी आमची वडवीक कोणें उलयचे. तुका विंसलेल्यान. आतां तुका कोणें कामाक विंसला दवरला न्ही तूं बरें काम करता म्हूण कोणें तुजी व्हगली कुसारीचे. तुका विंसलेल्यान न्हय ह्या 7th तुका म्हाका आमकां कोणें विंसलां.
देवान विसला जाल्यार तूं बरें विश्वासी बऱ्या तरेन काम करताय विश्वासपणान काम करताय म्हाका मानवाच्या रितीन काम करता कोणें वडवीक उलयची तुजी म्हजी आमची न्ही राणी आनी उपरांत 56 to 58 तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो तितल्यार जुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावंक नात तुवें अब्रामाक पळयलाय कितें पळय तांकां कोणाची वळख आज सबार जण इतलेंच हांव म्हज्या बापायक वळखता आज्याक वळखता मात्र न्ही तांणी सांगिल्लें मात्र हांव करता ते कोणाक वळखल्यात भाव भयणीनो देखून आज तूं आनी हांव जेजूक वळखना जाल्यार आज तूं आनी हांव जेजू मारी रचणाराक वळखना जाल्यार त्या बासावनेंत तुका आनी म्हाका आमकां भाग ना जावं पूण आमी त्या हातूंत कुळयेंत त्या धर्मांत त्या जातींत आमी जल्माल्या वय पूण ताका वळखनासतना ताका सत मानिनासतना ताचो मोग करिनासतना ताका आमचो एकलोच देव म्हूण स्विकार करिनासतना तुका आनी म्हाका आमकां त्या ज्या बासावनेंत जागो या वांटो आसचो ना देखून आतां पाटये रोमांकारां बरयल्या पत्रां स्वर 9 आनी वळ मुखार आयका 7, 8, 9 तशें जाल्यार रक्तमासा प्रमाणे जल्मल्ली भुरगीं देवाची भुरगीं न्हय देवाच्या बसवणेचो फळ म्हूण जल्मल्ल्या भुरग्यांक मात्र अब्रामाची संतत म्हूण लेखतात रक्तमासा वरी जल्मल्यान देखून कुळयेंत जल्मल्यान देखून आमी देवाचीं भुरगीं जायना म्हणटा देवाचे उतर आनी ताच्या बसवणेचो फळ तुका आमकां मेळना केन्ना मेळटा मुखार कित्याक देवान आपली बसवणी ह्या उतरांनी केली ऐन वेळार हांव पाटी येतलो तोवळ साराक एक पूत जल्मातलो तितलेंच न्हय रेबेकाक दोग जवळे पूत जल्माले आनी तांचो दोगांयचो बापाय एकलोसो ओगी निंगी रेबेकाक आनी इसाकाक दोग जाण जल्मूंक ना ते इसाव आनी जाकोब वय मू कोणाक जल्माले ते इजाकाक वय मू आनी रेबेकाक वय की न्ही पूण दोगांयकी तांकां आशिर्वाद मेळ्ळो आशिर्वाद कोणाक मेळ्ळो रक्तमासान ती जल्माल्ली इजाका मुखांतर मात्र न्ही मागीर जाकोबाच्या कुळयेंत सुमार जाण जल्माल्यात तर रास जल्माल्यात पूण बसयल्या गांवाक ते पावल्यात गी नासावन गेल्यात देखून देवाच्या बासावणेचो फळ तुवें आनी हांवें आमी जोडीचो जाल्यार कितें करीचें वास मुखार तरी ते जल्मुच्या आदी आनी तांणी बरें जावं वायट जावं आदरचे फुडेंच व्हडलो धाकट्याची साखरी करतलो म्हूण देवान रेबेकाक सांगलें देव आपणाक जाय ताका विंचून काडटा आतां आयकलें व्हडलो धाकटो हांगा संवसारांत मात्र संवसारी नियमा प्रमाणे इसाकाचो व्हडलो पूत वय मू कोण इसा वय की न्ही बेसांव ताका मेळ्ळें जालें वय मू पण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा देव आपणाक जाय ताका विंचून काडटा परचे शिकोवणें ती बाबा हांवें सांगलें जेस्सेचे 8 जाण आसले वय मू मालगड येता निमाना पर्यंत कोणाक विंचून काडलें गी कोणाक विंचून काडलें निमान एकलो आसा बुडकुलो आसा न्ही कोण तो खंय आसा तो सरयता तो देखून आज हें पळय संस्कृतींत धर्मांत समाजांत देवून आयलां ते व्हडलो मालगडो गोडो तो देवोंक मात्र हांगा देवाचें उतर सांगता देव आपणाक जाय ताका विंचून काडटा आनी ओ नियम तीर जावचे खातीर अशें घडलें ओ नियम मनशाच्या करण्याचेर होंदून ना बगार आपल्या आपोवण्यार होंदून आसा म्हूण देवान दाखयलें तूं कितलेंय बरें कर फादर जेरी वर्णी तुमी बरें करा तुमकां विंचून काडटा म्हणल्यार आमकां हें ना ताका जाय जाल्यांक तो विंचून काडटा हें आपोवन ह्या मनशाच्या करणेचेर वनवन ना म्हणटा देवाचें उतर तुज्या विश्वासपणाचेर वनवन आसा ना बरो काम करूंक जायते जाण आसात घटमूट आसात कितलें काम करतात तुज्या करणेचेर हें आपोवन वनवन ना तुज्या विश्वासपणाचेर तुज्या कलत्यापणाचेर तुज्या साद्यापणाचेर तुज्या बळ्यापणाचेर हें वनवन आसा भाव भयणी देखून तो जेजून ताका आनी कितें केलो
खालतो केलो कुर्साच्या मोर नापर्यंत ताका आसताने खालतो केलो देखून देवान ताका ती देखून तुका आनी म्हाका आमकां देवान अती उंच म्हळ्यार ताज्या सिंहासनाच्या भोंवतणी वरीचे जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी ताज्या मुखार अशें घालती जायचें नाजाल्यार ना अवकाश ना आनी मुखार आयकता आमी आयका मुखार आनी इल्ले मुखार वास पळयत पुस्तकी अशें बरोवन आसा हां. जाकोबाचो हांवें मोग केलो तशें एसावाचो हांवें मोग केलो ना. हां देवाचें उतार सांगता देवान कोणाचो मोग केलो खंय जाकोबाचो चड तितलोच मोग येसावचो करूं ना. पळय न्ही देवूय पक्षपात न्ही म्हणटात तुमी म्हळ्यार न्ही न्ही पळया न्ही तुमच्या मतीन न्ही सवाल उदेले न्ही देव पक्षपात न्ही म्हणटा तांकां पक्षपात केलो की ना आनी वो पक्षपात कित्याक म्हणल्यार मागीर मुखार आमकां कळटा देव तुका राय करता कित्याक देव तुका पदवी दिता कित्याक देव तुका एक जबाबदारी दिता कित्याक म्हणल्यार मुखार आयकता आमी न्ही ताणें दिल्लें धेने न्ही ताणें दिल्लें आशिर्वाद बेसांव तूं धनी जाल्यार तुजेर म्हाका अधिकार आसा म्हाका पदवी आसा म्हूण दाखोवंक ऐका ऐका मुखार तर आमी कितें म्हणचें देवा लागीं न्यायनीत ना म्हणचें काय पळया सांग पावलोत तर्काक एक कितें म्हणटात तर्काक निलवा तक्कद्दू काले म्हण आसा न्ही तर्काक रावना तसले एक सवाल तो करता खंडीत खंडीत न्ही कित्याक ताणें मैजेक सांगलें म्हाका जाय ताची हांव काकोळत करतलो. पळया न्ही उतार काडूनच दिता तो मैजेक ताणें सांगिल्लें उतारस म्हाका जाय जाल्ल्यांचे हांव काकळूत करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव कणवाळाय दाखयतलो. कोणाक जाय ताका हांव तिका तांकां हांव कनवळाय दाखयतलो. तशें आसता ते मनशाचे खुशेचेर वा ताच्या प्रयत्नाचेर वंदन ना. पळया न्ही देखून देवाच्या खुशेक तुवें आनी हांवें आमी कालतीमान घालीचे शिवाय सवाल करूंक तुका आनी म्हाका आमकां बिलकुल अधिकार ना. जेन्ना तूं आनी हांव आमी सवाल करता तूं ताज्या विंसवणेंत नाय ताका जोर दिला म्हाका कित्याक दिवंक नाय म्हणशी जाल्यार दिल्ल्याचें उणें जायना कोणाक दिलें ताका उणें जायना सवाल केल्ल्याक कांयच मेळना. तुजी खुशी वय तर तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणलें कित्याक मरयेन ती खालती जाली देखून संपूर्ण तरेन देवाच्या उतरांक तिणें खालती मान घाली देखून उंच उबारलें. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हेंच भाव भयणी न्हू देखून तुजी जात का तुजो धर्म तुजी कुळी मुखार दवरी नाका ताका मुखार दवर. दाविद्रायन ताका मुखार दवरलेल्या बरी दाविद्रायन सिंहासन मुखार दवरलें गी ताजी पदवी मुखार दवरली गी ताजो अधिकार मुखार दवरलो गी मुखार आयका इतके मुखार आयका कारण पवित्र पुस्तक फाराव्याक सांगता तुजेर म्हजी पदवी दाखोवच्या खातीर. ऐका आता पाराव्याक पदवी कित्याक तो पारावो राय कित्याक तो राय जालो इजिप्तांत आनी कित्याक ताणें पदवी केली दाखयली कित्याक आनी म्हज्या नांवाची कीर्त अख्ख्या संवसाराक गाजोवच्या खातीर तुका हांवें राय केला. कित्याक राय केलो परतून मातशें पाराव्याक देवान अशें म्हळें तुजेर म्हजी पदवी दाखोवच्या तुजेर खातीर. म्हजी पदवी दाखोवच्या खातीर देखून संवसारांत केदो व्हडलो आसूं दी ताका राय केला ती ताजी पदवी न्ही ताचेर आसा आनी एकल्याक पदवी म्हूण दाखोवच्या खातीर आनी ताचेर आसा पदवी कोणाक पदवेदारांचेर आसा पदवी कोणाक रायांचेर आसा पदवी कोणाक संवसार कोणी केदो व्हडलो आसूं ताचेर आसा पदवी कोणाक. सबार पिढी आमकां पदवी मेळिल्ल्योच आमकां शिंगां फुटतात न्ही गे त्या दळ आमी दरनीक शेवटात हांव सावला भाशेन जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां तिका उंच आसनार आमकां दवरतात जर तर बाबा देवा मुखार आमी आनीक खालते जायना सावला बरी आमी परतून सकलात येता बरो लागता दाविदा बरी जर तर आमी देवाक उंच उबारता हांवें सांगलां न्ही गे अपोस्तलाच्या कृत्य 9:2-25 Acts chapter 2:25 दाविदान सोरस्पराक सदांच ताज्या दोळ्या मुखार दवरलो म्हणटा ऐका. ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्यांक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. कोणाक तुवें आनी हांवें कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. तुजी आस्त घे तुजें बौद्धीक घे तुजी गिरस्काय घे तुजी सोबाय घे
देखून हांवें तें कंतार केलें खंयचो तावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रोसल्लो चिंतून पळय भावा चिंतून पळय भयणी कितली तुजी सोबाय कितली तुजी जानवाय कित्याक इग्रेस काय कोणाक हें सर जाय खंयचो तावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रोसल्लो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भय देखून आज कोणी कितलेय वडवीक पळोवन दी तुवें आनी हांवें कोणाची वडवीक उलयचे सांबाळ म्हणटा न्ही कोरिंथीकारांक बरोवन आवस्वारी 1:31 Corinthians 1 and chapter 1 and verse 31 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकांत ते बरोवन आसा वडवीक बोलोवंक सोदता तो वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक सोम्याची वडवीक उलोवंक देखून जेन्ना तुकाच तूं खालतो करताय ताका उंच उबारताय वडवीक ताची देखून आज कितले आमी सोम्याची वडवीक उलयता देखून वडोल भावा आमच्या फ्रेडीन मागले न्ही आज जेजू विशयांत उलोवंक ताका खुशी जेजूक मुखार दवरून उलोवंक ताका खुशी आनी संवसार कोण सेवाक म्हणटा तो तांकां कांय जेजू विशयांत सांगला तांकां आयकोंक नाका काय तेय म्हळें ताणें वडोल मागताना ना सेवा काल येल्तारीर मात्र सेवा काले लोकां मुखार मात्र सेवाक आनी जेजूक वळख काडला सांगाता म्हणून कितें सकड सांगाता मेळ्ळोन सोम्याची ते करया सकड सांगाता वडवीक ताची गम्या सकड सांगाता मेळोन सोम्याची स्तुती करया सर्वांक सांगाता घेवन वडवीक ताची सदां देखून तुज्या हर एका ल्हान कामां ती तुका यशस्वी मेळ्ळी कोणाची वडवीक म्हज्या जेजून हें केलें म्हज्या जेजून म्हाका हें दिलें देखून तुमी विचारून काडलेली पर्सां म्हणटा बाबा न्हू आमी कशेली पर्सां आमी वाचता कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 12 तावन कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचो 3 वळ 12 तावन देवान विसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची आमी जाता पवित्र जर तर तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र म्हणल्यार देवान विसून काडलां तर आमी पवित्र जाता मात्र न्ही आमी मोगाची जाता ताका मोगाची आतां तुवें कोणाक विंचून काडला जाल्यार तुका मोगा सवय गी न्ही तुवें विंचून काडलो जिने सांगा ते तुका मोगा सवय गी न्ही सांगा पोर एकल्यान 40 वर्सांच्या दादल्याक एकल्या 22 वर्सांच्या चेडवान विंचून काडलां काय मागीर सांगलां तांणी कित्याक म्हळ्यार ताजे कडेन व्हडली आस्त आसा म्हणून तशें तुमी विंचून काडलां गी दुडवाच्या मोगार आज आमी देवाक विंचून काडीची कित्या खातीर ताजे वनी वर्तो ताजे वनी श्रेश्ठ ताजे वनी बलिश्ठ ताजे तसलो सोतेवंतू बळवंतू नीतिवंतू ध्यान्यावंतू कोणूच ना देखून आमी ताका विंचून काडला बरें म्हटलें बरें हाजे वनी वो ताजे वनी विंचून काडूंक आमकां कांय उरोंक ना न्ही वय मू आज ती जायची तुजी म्हजी आमची विंचून देवान म्हाका विंचून काडलां देखून हांवें म्हज्या सोरसपुरा देवाक सदांच विश्वास रावायचे तर कितें करीचे आतां आयका कसले काळीज देखून कणवळायचे आनी दयाळायचे दीनपणाचे मोवाळायचे आनी सोसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय विंचून काडलेली परजां म्हळ्यार ती जगतची परजां न्ही देखून जगणो अवकाश करून नाकात लढाय करूंक अवकाश करून नाकात कालच हांवें वाचलें पाद्रे आपयता लिली बाये आपयलें गे पाद्र कितें जालें न्ही तुजो वल्ली बाब कसो आसा घोव न्ही कितें जालें पाद्र तुमीच ताका आपयल्लो न्ही तुमी ताका कितें सांगलें म्हणाली लिल्ली बाई पाद्र्यापाक ताका पाद्र्या म्हणा हांवें ताका सांगलें आले तूं पियोन तूं झगडें करताय खंय लढाय करताय खंय देखून ह्या फुडां जेवणा उपरांत तूं इल्लोसो पियोंक मात हांव तुका अवकाश करून दिता म्हणलो गे पाद्र्या जेवल्या उपरांत इल्लोसो तुवें पियेवेत म्हणून तेजा झगडे आनी काय तुज्या जिरवण्या खातीर इल्लो तरी पियेवेत म्हणून पाद्र्यान सांगलें खंय वय गे फादर तुमी सांगलें गे वाल्लीक जेवणा उपरांत पियोंक वय कितें जालें आतां तो 5 फावटी जेवता फादर आतां तो
पळ्या निंगी झगडे जावन जो म्हणून पाद्र्याप सांगता म्हणून निंगी पाद्र्यापा सांगलें पूण पियेतेल्याक कळ्ळें जायते फावटी पियेचें जाल्यार हांवें अशें न्ही भाव भयणी देवान तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां वय तर तुज्या म्हज्या साद्यापणान कालत्यापणान बोळ्यापणान भक्तीपणान आमी कितें जायचें कणवळ्याचें जायचें दाहेळ्याचें जायचें दीनपणाचें जायचें मोवाळ्याचें जायचें आनी ससनिकायेचें काळीस तुमकां आसूंक जाय विंचून काडलेल्यांक विंचून काडी नातलेल्यांक सोडा तांकां झगडें करूंक की सोडा राग करूंक की सोडा व्हडलो सोंड करूंक की सोडा कांय फरक आमकां पूण तुका विंचून काडला म्हणून दाखय तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडलेली पर्स आसा पेद्र म्हणटा न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र बसो 2 वळ 9 आनी 10 पूण तुमी विंचून काडलेली पर्सा 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 आमी विंचून काडलेली पर्जा वय तर रयाळ्या जाकवर पळ्या निंगी रायाक मान आसा की ना मर्यादा आसा की ना रायाचेर अभिमान आसा की ना आमी चिल्लार गे त्या तरी चिल्लारा बरी काल करतात तुमी कांची पिंची नाही वय बाबा अँड्रून सांगल्या बरी कांची पिंची नाही पिंची खंयची नाही आमी आता कांची पिंची म्हणल्यार असो शब्द अर्थ विचारलो साबार कडेन ना ते फादर ब्रदर अँड्रूक मात कळीत आसा म्हणून कांची पिंची म्हळ्यार आमी खंयची नाही आमी कोण रयाळ्या जाकवर रायाळ्या जाकवर म्हळ्यार संवसारांतलो अहंकार न्ही म्हळ्यार सुरेस्परच्या महिमेंत ताच्या कितें म्हणटात परजोळांत आमी तो परजोळ जोडून आसा रायल जाकवर एक पवित्र राष्ट्र कित्याक विंचून काडला कोणे आनी न्ही राव पवित्र राष्ट्र कित्याक आवानी तूं आमी कोणे विंचून काडला पवित्र म्हणल्या देवान तुका म्हाका आमकां विंचून काडला ताजे सवे आमी पवित्र जावच्याक आनी ताणें विंचून काडला जाल्यार ताजे सवे आसता हांव ताजे सवे जियेता ताजे एकवटान आमी आसा तर आमी जाता पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक ताजें दायज बांबय न्ही कोणाचें दायज वडोले आमच्या भयणी लिंडान मागलें न्ही म्हाका तुवें व्हरतें मोल दिवन विंचून काडलां हांव तुजें दायज हर एकल्यांचें आमी कोणाचें दायज कोणाचें दायज न्ही आमी कोणाचें दायज ताचें दायज जाल्यार तो सांबाळटा की ना ताचें दायज ताजी आस्त ताजी ग्रेस काय आमी वयतर तो तुका म्हाका आमकां सांबाळटा की ना मागीर खंडी सांबाळटा वडोल भाव अविक्रमांनी जायते दाखले दिले आब्रामांनी सारा दोगांच गेले सांबाळलें की ना मैजे हे पाराव्यातून एकलोच गेलो मिदियानाक सांबाळलें की ना झुजेक ह्या भावानी हे घालो भायंत मिदियानांनी ताका व्हेलो इजिप्तांत एकलोच आसलो वयमू सांबाळलें की ना जायते दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत सकट प्रावाद्या बरोबर सगळें राष्ट्र तो उपराटलें पूण त्या प्रावाद्यांक देवान सांबाळलें की ना सिंहाच्या दोलींत एकलोच आसलो कोण सांबाळलें की ना ह्या दर्याच्या हातू गुंडायंत माशलेच्या पोटांत आसलो एकलोच कोण सांबाळलें की ना म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय पळय न्ही पूण हांवान तूं जर तांणी विंचून काडलेलें म्हणून ताच्या तबेंत आसां ताच्या अधिकाराक पदवेकाल आसां तर आनी कशें आमी जियेचें काळो कोतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्य तुमी गाजयजे ताची कृत्यां गाजोवंक न्ही मनशांची कृत्यां गाजोवंक भाव भयणीनो ताची कृत्यां गाजोवंक देखून सर म्हज्या कंतारांनी ओडलो भयणीन शांतीनी म्हळें न्ही हरी एक कंतार तुमी ताजे उतरां नियाळ करता जाल्यार तुमकां कळटा सूर्याची दावते दर्याची गाजते देवाची त्या पळे
वाऱ्यासो वेगतो उज्यासो दागतो प्रत्वेची सोबाय मनशान केल्ली की देवान केल्ली. देखून आज ताजी कृत्या किर्तन 46:8 सांगता न्ही की ताजी विचमेत कृत्या व्हड कृत्या आमी गाजयचे. ऐका Psalm 46:8. या सर्वेस्पराची कृत्या पळया. ताची कृत्या पळया. आनी प्रतवेर ताणें केल्यांत विस्मिता. ताणें केल्ली विस्मिता. प्रतवेर शेकान शेकतो जेजून केल्ली अजापा. आमच्या दोळ्या मुखार दिसची ती विचित्र. आज बांबन तें पळय जाय मनशाचे मोबायल पळोवन आनी इलेक्ट्रॉनिक तें काय बूस संवसार नाश करचें तें पळोवन आमी म्हणटा वट्टे मोबायल वट्टे मोबायल तें वट्टे मोबायल न्ही वट्टे वट्टे सारी मागीर कळटा वट्टे सारी. आज मनशान केल्लें पळोवन आमी विस्मीत पावता. तातूंत जीव ना जलक ना. काल एक ल्हानसो व्हिडिओ कोणें म्हाका फॉरवर्ड केला. ओवी वकाल व्हंकलेच्या साड्या भितर ताणें हें घाला सिरियल बल्ब्स घाल्यात आनी ऑन केल्यात. जिगी बिगी जाता. उजवाडान सोमा जिगी बिगी जायना म्हणटा लायट ऑफ करो लायट ऑफ करो लायट ऑफ करो. इसका जिगी बिगी देखने केले ती विजमितांगी. ताची कृत्या काळोखांत आसल्या उजवाडा काडला आमकां. आज उजवाडान सगळें दिसता आमकां. वय मू उजवाडान दिसता की ना. दिसता की ना. देवाची महिमा केदाळ आमकां रातीन दिसतात की दिसाक दिसतात. सूर्यो केदाळा चंद्र राती आसूं न्ही सगळो मोळाब देवार आसली सर रसना सुकणी सावजां रूख झाडां फुलां फळां सर तरेच्यो नमने नमनेच्यो मासल्यो सावजां जीवदाळ्यो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां रसलां त्या खातीर कितले आमी खालते जाता तितले आमी ताजी महिमा गायता. आदी तुम्ही एक परजा नाही असल्यात पूण तुम्ही आता देवाची परजा जाल्यात. आदी तुम्ही काकोळत जोडूंक नातली पूण आता तुमकां काकोळत मेळ्ळ्या. आमी न्ही परजा न्ही आसले पयले. आमी संवसाराक लाभलेल्या जातीक धर्माक आनी घाल्या संवसाराच्या संस्कृतीक रिती रिवाजांक कायद्या कानूनाक आमी बली जाल्ल्या. हांव सीदा सांगता वय. पूण आतां न्ही आतां आमी आतां कितें वाचलें. पूण आता देवाची परजा जाल्यात. परजा जाल्यात. आदी तुम्ही काकोळत जोडूंक नातली पूण आता तुमकां काकोळत मेळ्ळ्या. आमी देवाची परजा वय जाल्यार काकळू जोडल्या देखून काकळू दाखयची. आमी देवाची परजा वयतर आमी देवाची भुरगीं वयतर देव काकूळदार वय की न्ही. लुकास एवांजेला वाचो 6:30 लूक 6:36. देवाची परजा देवाचें सारकें स्वरूप जोडटा न्ही मनशान केल्ल्यो जाती रिती रिवाज्यो. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तशे तुम्ही दयाळ जाया. देखून आतां कितें वाचलें जसो तुमचो बाप काकूळदार तुका म्हाका आमकां काकळूत आदी तुम्ही काकोळ जोडूंक नातली जोडूंक नातले आमी देवाची परजा न्ही आसल्या देखून काकळूत. पूण आता तुमकां काकोळत मेळ्ळ्या. आतां आमकां काकळूत लाभल्या कित्याक आमी देवाची परजा देखून काकूळदार देवान काकळूत दाखयल्या देखून आमी तें सारकें स्वरूप आपणायलां देखून जालें न्ही. देखून सारकें जोडा देवाचें सारकें जोडा. त्या दाळा मात आमकां हो संवसार ह्या संवसाराच्यो रिती रिवाज खंयचेच आमकां लेखाक येना. आमची कूड कशी ह्या संवसाराच्या मातये सवय एक जाता या लीन जाता विलीन जाता. वय वय की न्ही. तुजी कूड ह्या संवसाराक संवसाराच्या मातयेक तातूंत विलीन जाता वय मू. पूण तुजो आत्मो तुजो जीव देवाच्या सारक्यो आसो स्वरुपाय आसो तो खंय वता बापाच्या गोपाक वेता. देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. लुकास एवांजेला वाचो 14:1-5 पर्यंत 6 पर्यंत. जेजू नाल्को तिच्या जेजूक आनी ह्या पारिजेवांक आनी साधू सेवांक कितलो फरक आसा पळया. देखून तें आमी वाचता मागीर वास माथेवाच्या एवांजेलांत वचोन 5 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 20. मॅथ्यू 5:20 कितें म्हणटा.
मातेवस वंदेला वसो 5:20 देखून हांव तुमकां सांगता जेजूस सांगता तुका आनी म्हाका विंचून काडलेल्या परजेक पवित्र राष्ट्राल्या परजेक आमकां देवाचें भुरगीं जावन स्विकार केलें आमकां कितें म्हणटा शास्त्री आनी फरिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ल्या करीत आतां आमकां धर्मदिश्ट शास्त्री नात मेस्त्री नात कोण फारिजेव नात तांकां सोडा तूं आनी हांव जेजूक वळखून ताज्या एकवटांत आयिल्ली विंचून काडलेली परजा वयतर आज तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट खंयची दिश्ट धर्मदिश्ट म्हळ्यार धर्मा विशयांत तुजी खरी समजोनी चड बरे जाल्ल्या करीत तुमी सर्गीच्या राज्यांत रिगचिनांत ते पळय कायदे कानून आयच्या मागीर आमकां हातूं शुभ वर्तमानांत आयको मेळटा तांकां जाय कायदे कानून साबात दिसा बरें करून जो हंगी करून जो तें करून जो तें पळय तांकां जाय पूण तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट तांचे धर्मदिश्ट प्रास बरी जायचे बरें आदरची जायचे बरें हें आमी जिवची ती धर्मदिश्ट आतां हे देखून सो आयच्या शुभ वर्तमानाक लुकास वंजेला वसो 14:1 एक साबता दिसा जेजू फरिजेवांच्या एक मुख्यस्थाच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या कडेन जाय म्हणून तूं एक म्हाका कळना साबता दिसा फरिजेवाच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या ओ कडेन जेवण करियेत गी फरिजेवानी साधू साबता दिसा चिंतल्या तुमी जेजू फरिजेवाच्या घरा आसा कित्याक आसा जेवणाक साबता दिसांनी कोणाक आपोवन जेवण करियेत गे गम्मत मारियेत गे पेस्तां करियेत गे दाबाजो करियेत गे जाय तितलें मास रांदून सोरो वांटून खावन पियोवन गम्मत मारियेत न्ही गी पूण फादर जेरीच्या रिट्रीटेक वचूंक नजो थंय सोरो मास मासली जेवण दाबाजो आचारण फॅशन ओहो बरें म्हणटा तुमकां तें करूंक नो प्रॉब्लेम व्हडलें फेस्त कितले फावटी वर्सांत कितले फावटी आचारण करूंक नो प्रॉब्लेम पूण हर एका शुक्रारा सोनवारा ह्या रितीन पवित्र राष्ट्र जावन विंचून काडलेली परजा जावन जेजूक वाखाणून नांव वाडून सांगाता मेळून ताची स्तुती करूंक तांकां आड व्हरलां कित्याक तांकां विंचून काडूंक ना तुका आनी म्हाका आमकां आड व्हरूंक ना कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडलां देखून ये आनी गाया ये आनी खाया म्हणून हांवें ये आनी गाया या तुमी गाया तुमी सोम्याची स्तुती करा तुमी या तुमी गाया तुमी सोम्याची स्तुती साबाता दिसा पळय आनी जेजू आमकां एक लिस्ट जावन दिता देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां संवसारचे जायते कायदे कानून आसात ते तुका आनी म्हाका आमकां सरी जाल्ले तुका आनी म्हाका आमकां गरजेचें न्हय तुवें आनी हांवें विंचून काडलेली परजा वयतर हांवें आनी तुवें आमी कितें करीत आयका जेवणाक गेल्ल्या कडेन सकडी ताका पारत कर नासले आनी नाल्को दिसो एक पिडेकार ताचे मुखार उबो आसलो नाल्को दिसो पिडेगार हात पांय कितें म्हणल्यार म्हणटात नाल्कुतीची पिडा म्हळ्यार कितें क्रिपल्ड हय हात पांय तिके आंगळे पांगळे म्हणल्यार बरी तवळ जेजून शास्त्र लागीं आनी फरिसेव ताका गूण करच्या पयलें सांचे कडेन सवाल करता जेजू तांणी मागीर पुरचें नाका देखून पयलेंच हांचे कडेन उलोवन तांच्या मुखार तो कितें करूंक आसा तें करूंक वता कितें म्हणालो साबत दिसा पिडा गूण करचे कायद्या प्रकार गी कायद्या विरोध पूण कोणी जाप काडली ना सवाल तांच्या मुखार दवरता साबत दिसा कायद्या कितें पिडा गूण करची कायद्या प्रकार गी कायद्या विरोध गी म्हण ताका विचारलेल्या वेळार कोणी कांय म्हणनात पूण जेजू कितें करता जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून जाप दिली की ना सवाल गेले तांकां तांणी जाप दिवंक ना त्या सवालाक जेजूनच जाप दिली की ना कशी जाप दिली तरी कायदे पाळूंक गी या बरें करूंक अशी जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची जाप अशी जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची जाप उरलें का भयणी कोणें मागलें न्ही गी पवित्र आत्म्यानच म्हाका धैर्य दिलें पवित्र आत्म्यानच म्हाका कृपा दिली म्हाका कितें सांगात जे त्या सवालाक कशी जाप दिजे
ऐकूना तुम्ही उडल सकाळी ताणेच सवाल केले ताच्या सवालाक जाप नासल्या वेळार ताणेच कार्या रुपार जाप दिली कितें केलो ताणें ताजेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो बरो करून धाडलो उपरांत तांचे लागीं वळून तो म्हणालो परतून ताणें केल्लें सारकें म्हूण सांगूंक आनी एक पळया सवाल ताका घालता देखो भाव भयणीनो स्वताची कितें म्हणटात ही शिकोवणी अशी दितना अशें वसाचे गेल्ल्या सवालाक एक कार्या रुपार जाप आनी केल्ल्या कार्याक आनी एक सवाल तांचे मुखार दवरचे ते जाल्यार चुप कितें तें तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयंत पडात जाल्यार सणवार म्हणले की नासता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना आनी एक सवाल दवरले ह्या सवालाक तांचे कडेन जाप ना म्हणल्यार जाप आसा बांयंत पडल्यार सोडटीत गी तांच्या पुताक बांयंत पडल्यार सोडटीत गी तांच्या पाड्याक तुमी सोडटा ते देखून आपणें केल्लें बरेंपण तुमी करी जाय म्हणून जेजू खाली सवालां घालता न्ही त्या सवालाक कार्या रुपार जाप दिता मात्र न्ही त्या जापेक सारकें वय म्हणून आनी एक सवाल तांच्या मुखार दवरता साबाते दिसा ऐकलो तुजो पूत बांयंत पडल्यार ह्या पाडो बांयंत पडल्यार तुमी ताका थंयच सोडटात गी म्हणटा ते कितें म्हणाले ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना जाप दिवंक कसली जाप दिता ते देखून तुज्या भावार्थाक तूं साक्ष जा तुज्या भावार्था वरवीं तूं जेजूसो म्हणून पाटलाव करताय जेजूसो मोग करताय जेजून कितें सांगलां तेंच करताय म्हणून तूं साक्ष जा देखून आमच्या भावार्थाक साक्ष जाय जाल्यार आमी विंचून काडलेली परजा मात्र न्ही पवित्र राष्ट्र मात न्ही आमी देवाचीं भुरगीं न्ही खंयच्या धर्माचीं भुरगीं जोनाच्या पयल्या पत्रांत वस्वर 3 वळी 1 ते 3 कितें म्हणटा 1 John chapter 3 verse 1 to 3 कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला देखून आज तूं हांगासर आमी देरान सांगाचे पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूस बाळा तूं कोणाचें मम्मी आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी देवान आमकां रचला ताज्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी आतां वास 1 John chapter 3 verse 1 to 3 पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला न्ही मोगान ताणें आमकां विंचला मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिला तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो जाय मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो आज अशें देवाचें उतर काडटना तुका आनी म्हाका आमकां बोगासय आमी ताचीं भुरगीं ताच्या मोगाचीं भुरगीं ताणें आमचो मोग केला देखून ताणें आमकां जीव दिला मात न्ही आमच्या देवन ताणें बिडार केला तो आमचो सोमी जाला तारोक जाला सोडवणदार जाला आनी ताका कितें आतां निजायकी आमी देवाची भुरगीं ते झाडां म्हण येता आमी निजायकी आमी देवाची भुरगीं देखून तूं म्हाका ही सता हे मिस्तरी गुटूक डापे जाल्ल्या कडेन येता म्हाका खंयचोच धर्म हांव मुखार दवर नस हांगचोच जात कात हांव मुखार दवर हांवें सांगलां ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज आवर रिलीजन म्हणून म्हळ्यार मनशापण जायचे तुजे आनी म्हजे तुजो आनी म्हजे जात आमी खंयच्या जातीचे मांगडा जातीचे कोणाचे ते एक मांकोड हांवें पळयलें काल आनी एकलो पेटो ह्या करता हे करून एका मांकड्यां करता आनी एकलो मांकोड ताची शिमटी ओडता ते जाळ पेट्याक आनी कितें राग सोडता सोडटा घास घालता आनी सकला देंवतात तांच्या आंगार पडटा परतून वयर येतात खेळ कुत्ता न्ही मांगड्या खेळाचे मांगड्या खेळ कुत्ता तुमकां आनी एक व्हिडिओ पळयलो एक मांकोड पांट्यार रूम काडून वाघाक वचून कुट्टिता वाघ घास घालतना वयर येता तशें थोडे फावटी आमी मांगड्याक आसताचे खेळ खेळचे आमी मांगड्याक आसताचे न्ही तुजी आनी म्हजी आमची खंयची जात ह्युमॅनिटी म्हळ्यार कितें मनशापण मानवीयते
आनी केन्ना तुमची जात का विचारला तशें सांगता ह्युमॅनिटी इज माय रेस काल म्हणटा ह्युमॅनिटी इज माय रेस या ह्युमॅनिटी इज माय जात म्हळ्यार कास्ट म्हण सांगा आनी वीच इज युअर रिलीजन लव इज माय रिलीजन प्रीति ನನ್ನ ಧರ್ಮ ಯಾವ ಜಾತಿ मानव जाती तशें देव केदाळे आमी तशें उलयचे आनी मुखार ಯಾವ ಜಾತಿ मानव जाती ಯಾವ धर्म प्रीति धर्म अदे सर्वधर्म त्या दळ मात सर्वधर्म सगळ्यांचो धर्म एक जाता पळय मू मात्र न्ही मुखार आयकता आमी तेच सांगतो संसार आमकां वळखना संसार आमकां वळखना कित्याक देवाक कितें वळखोंक ना देखून कोण देवाक वळखना ती जात कात धर्म कूळ म्हणून तशेंच जियेतात भाव भयणी म्हज्याच सिस्टर आंटीक हांवें विचारिल्लें सरकार खंयची जात आसा सांग मागीर हांव तुवें सांगलें आयकता म्हणलें ती येता ना ती गेल्या सरकार थंय हांव पळोवन तरी सांगता कोण आमची चिंतले दोळ येवना सांगूंक अशें सांगलें तिका आनी ती सांग म्हाका सरकार खंयची जात आसा खंयची कूळ आसा त्या दळा तुवें सांगलें हांव आयकता म्हणलें हांवें तिका कित्याक उडापणाच्या बुकांत हांव 7 वळ 9 ते 12 कितें म्हणटा आयका बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 to 12 स जाती कातीचो लोक स राष्ट्रांचो लोक सर भाशेचो लोक म्हणटा देवाचे उतर आयका रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 to 12 हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो आयका आयका हें देवाचें उतर दर्शनांत जुवांक जेच्या शिसाक कळीत केल्लें सत्य कितें तें हें जाताच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य कोणाच्यानी मेजूंक साध्य जायना तितलो ओड एक लोका जमो ओड एक लोकांचो हांवें देखलो तांतू तातूं सर देशा बसांचो ना कोंकणी लोक मात्र आसलो मंगळूरचो कातोलीक मात्र आसलो ना खाली देवान विसरले पाद्री आनी माद्री मात आसली सोमा वास न्ही बाय तांतू सर देशा बसांचो बरयला न्ही सरकार तांतू सर्व देशांचो भासांचो आनी जाती कातीचो आनी स जातींचो आनी कातीचो कात तुजी काळी आसो न्ही गोरी आसो न्ही ह्या इल्ली कंदुबन्नाची आसो न्ही लोक आसलो म्हाका कोण न्ही लोक आसलो गे आज कित्याक देवाचें उतर तुमचें म्हाका अशें दवरताक म्हण ना जाल्यार आमची मंकू बुद्धी आपल्या मंकू बुद्धी नॅरो मायंडेड म्हणटा आमी वसना भाव भयणी स जातीचो कातीचो धर्माचो संस्थाचो देशाचो भाशेचो लोक आसलो तो लोक दवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा तळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो सगळो लोक आसलो धवे न्हेसून आसलो पवित्र जावन आसलो धव्याचे धवो म्हणल्यार अर्थ कितें देखून केन्नाय धवो रंग तुमचे मुखार दवरतना आमी संवसो कुमगार जावं दी धवो जावं दी पवित्र प्रसादान दी धवो जावं दी म्हणचे आमी घालचे हें रायाळ ताजे घालचे लोक धवो हाजो अर्थ आसा भाव धवे न्हेसले म्हळ्यार सर लोक धवे न्हेसलो म्हळ्यार पवित्र जाल्लो पवित्रपणाचो संकेत कितें निजा की पवित्रपणाचे संकेत कितें तुमकां बाबतीन दिलाय दिव ना त्या दाळा तुमकां कसले नेसन घालतात कलरफुल न्ही कसलो तुवालो घालतात तुमच्या आंगाचेर कली नेसन तुमच्या हद्याचेर दवरून तुमकां एक पोदोन मोदनी सांगतात की घेवो धवे म्हळ्यार पवित्रपणाक गुर्त धवे नेसान नासलो सर तरासो लोक आसलो जातीचो कातीचो धर्माचो जातीचो सगळो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान भोवमान म्हणटालो थारान सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन थारान एकल्याक सिंहासनार बसलेल्या एकल्याकच महिमान दितलो न्ही 6 जाणांक दोगांक तेगांक आंजा सांगता मेळोन देवदूता सांगता मेळोन सर भक्तां सांगता मेळोन भगवंता सांगता मेळोन कितलो लोक जातीक कोण आसलो सगळ्यांनी धवे न्हेसोन आसलो वय मू सगळे नितळ जावन आसले वय मू पवित्र जाल्ले नितळ तेत्ता वचपर्यंत मागीर ते पाटये मागीर मुखार वाचते 13 गी मुखार तेदवा मलगड्या मदल्या एकल्यान ताचे म्हजे लागीं विचारले विचारले धवे दगले घाल नासात
ते कोण हे दवे नेसले असतात हे दगले घालणं ते कोण ते खंय तावन आयल्यार खंय तावन आयल्यात हांवें जाप दिली हांवें जाप दिली हांव नेना धनिया नेना धनिया तूं जाल्यार जाणाय जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें कितें सांगले तो ओड आकांत उतरून आयिल्ले म्हळ्यार येस ते हेच ते आनी तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात. शेळयेच्या रक्तान धुवन घेतलेले म्हळ्यार जेजूच्या अमोलीक रक्तांत आपली पातकां धुवन काडून नवे जाल्ले नितळ जाल्ले पवित्र जाल्ले आत्मे ते हांवें सांगला पवित्र सभा म्हळ्यार ती कोरिंथकारां पहिल्या पत्रान आवस्वारी 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 सोम्या सोवे नितळ जाल्ले जेजू थंय पवित्र जाल्ले जावन आसात पवित्र सभा न्हय कोणे मनशांनी केल्ल्यो पवित्र सभा कोणी येवनात म्हाका इदोळ मुसार विचारून देवाच्या खुशे परमाने 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 कितें तें देवाच्या खुशे परमाने जेजू क्रिस्त धर्मदूत जावंक आपयल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्थेनिसान कोरिंथांत आसलेले देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सभे पवित्र जाल्ल्यांक ऐकलें गी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें पवित्र सभा म्हळ्यार कोण जेजू सभे पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा आनी हे दोवे नेसिल्ले कोण शेळयेच्या रक्तान नितळ जाल्ले कितले जाण आसले 12 जण मात्र वय मू कितले जाण आसले लेख मीत ती ओळ वाच नवी ओळ उगडापणाच्या बुकांत 7 ओळ नवी हें जाताच कोणाचेनी मेजूंक जायना तितलो ओड एक लोकांचो मो त्या जोम्या मध्ये तुवें आनी हांवें आसची गरज बाबा कोणा बरी मेजूंक जायना तितलो लोक त्या दाबाजांत सर्गीच्या दाबाजांत देखून हांवें ती सर्गीचो दाबाजो सिडी काडिल्ले नेंगी तो दाबाजो तुजो आनी म्हजो आमचो आनी ताका कितें आतां मुखार वाचली त्यात दो देखूनच ते देवाच्या शासना समोर उबे आसात दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा शासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता पळया न्ही आमी ताची सेवा करतना तो आमची जतन घेता जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 3 वळ 3 कितें म्हणटा 1 John chapter 3 verse 3 जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 3 वळ 3 ताचे ते अशे बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता ह्या बरोवशान देवाचें उतर आयकून हो बरोवसो तुका आसा ही पातयेनी तुका आसा त्या जाळा ताज्या पवित्रपणान तूं भागीदार जाताय मात तुकाच तूं पवित्र करून घेताय देखून आज हेजी आमी पवित्र परजा देखून तो सत म्हणटा ह्या व्हडल्यान म्हणटा देवाच्या पवित्र परजेक म्हाका हांव जाणा जाल्लो म्हळ्यार लोक ते देवाची पवित्र परजा न्ही मनशान केली पवित्र सभा मनशान केले पवित्र सभा जायते आसा डिनॉमिनेशन म्हणून हांवें आनी तुवें जायते पिठ्यान उल्लेख केला क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी जायचे तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे वय आमी कोणा सवय नितळ जाल्ली कोणा सवय पवित्र जाल्ली ती पवित्र सभा देखून त्या जाळा ह्या फारिजावां बरी ह्या शास्त्रां बरी आमकां हे संवसारीक कायदे कानूना खंयचे लेखाक येनात कितें बरें आदारूंक आसा जेजू बरी बरें आदारूंकूच तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाता हांवें सांगलां गलातकारां पहिल्या पत्रां वचो 5 वळ 18 गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 18 त्या दाळा तुका संवसाराचे कायदे कानूना रिती रिवाज मालगड्यात देवान आयिल्लें तुका चलयना हें करा तें करून नजो तें करून नजो म्हणलें चिंता पेना तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयताय का पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार देवाच्या परजेक देवाच्या भुरग्यांक देवाचो आत्मो तूं चलयता देखून तुमी नियमशास्त्रां नात ना देखून फादर जेरी हें पाळी ना म्हळ्यार हांव देवाचें उतर काण दिता कित्याक म्हाका पवित्र आत्मो चलयता देखून हांव वाचती वळ पूण तुमकां आत्मो चलयता म्हाका जाल्यार आत्मो चलयता देखून तुमी नियमशास्त्रां नात हे संवसारीक कायदे कानूना रिती रिवाज म्हाका नात अर्थ ना जेजून पाळले आयच्या शुभ वर्तमानांत त्या नाल्कुदीच्या पिडेस्ताक जेजून गुण केलो वय मो पूण कायदो आसलो साबात असो कायदो गुण करूंक आड व्हरले वय मो पूण केलें मो हय आतां करिनातल्यार कितें जाता जालें एक बरी करणी करचो अवकाश देखून तुका बरें करूंक आसतना कायदे पळयनाका
जेन्ना तुका बरें करूंक आसा देवाक मानवता तें करूंक आसा पेल्याक तांच्या गरजांत पावोवंक आसा न्ही त्या समार्यागार बऱ्या समार्यागाराची ओपार आमी आयकल्या न्ही कितलें बरेंपण आदारूंक जाता तितलें बरेंपण आदारूंक देवाच्या भुरग्यांक म्हळ्यार देवाचें सारकें स्वरूप तुवें आनी हांवें आमी जोडलां जाल्यार हें साध्य नाजाल्यार साध्य ना नाजाल्यार आमी म्हणटा ना देवाचें सारकें स्वरूप देव दयाळ वय मू ती दयाळाय परतून हेपटी वाचून काडटी कोलोसिकारां बरयल्ल्या पत्रांत स्वर 3:12 देवान विसून काडलेली तुमी देवान विसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची पवित्र ताका मोगाची देखून कणवळ्याचे दयाळाचे दीनपणाचे मोवाळाचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय आनी कितें आसूंक जाय एकामेका सोसून व्हरूंक जाय एकामेका दुरसंकारान आसा तरी एकामेका बक्षिया दुरसंकारान आसा जाल्यार मनशां बरें तें बक्षिया तुमी दिता त्या बक्षाने सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षाने बरी जावं देवाच्या भुरग्यांक देव बक्षिता की ना आमी बक्षा ल्हान देखून आमी देवाची भुरगीं जाल्या वय की न्ही ताणें आमकां स्विकार केला देखून आमी ताची भुरगीं जाल्या वय की न्ही देखून तशें ताणें आमकां बक्षिलां तशें तुमी बक्षिया पूण ह्या चडशे गुणापरा चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग देवाचें सारकें जावन आसा मोग देखून ताणें सांगलें ह्युमॅनिटी इज अवर रेस लव इज अवर रिलीजन हो धर्म पाळूंक आमी कशी वरया भाव भयणी आनी खंयचो तो धर्म देवाचो मोग आपणावचो देवाचो मोग आमी जोडचो तो मोग तुका म्हाका आमकां पत्के जाल्ल्या हर एकल्याक पयलीं आदी आसले आमी काळोखांत आतां आडलां तुका आनी म्हाका आमकां ह्या दैवीक उजवाडाक ताजीं वर्ती कृत्यांक गाजोवच्या खातीर देखून ताजीं कृत्यांक गाजोवचीं म्हळ्यार ताजे सारकें मन ताजे सारकें काळीज ताजे सारकें जिवीत ताजें संपूर्ण सारकें स्वरूपाय आमी जोडून ताजीं खरीं भुरगीं म्हणून पवित्र परजा म्हणून देवान विसून काण आमकां पवित्र केल्यांत म्हणून आमी आमच्या भावार्थ मारिपात मात्र न्ही कशें जेजून कार्या रुपार दाखोवन दिलें बरें आदारून तेंच बरें आदारून आमी आमच्या भावार्थाक साक्ष जावंक तसो देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भक्ती समर्पिता ही काणी मोगाची काणिका संगी भेटयता जिडी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगासो उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची कुरपादी जिरेवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगासो उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची कुरपादी जिरेवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निके पवित्र चादावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव मोगाळा बापा खरेंच तुवें आमकां रचलाय मात्र न्ही विंचलाय आनी तुजें सारकें आनी स्वरूप परत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां जोड दिलें आसता सदांच दयाळ्यान आनी मोवाळ्यान मोगामाई पासन आमी बरें आदारूंक आनी त्या वरवीं सदांच तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां करपा दी हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदान सस्नाच्या देवा सर्व कल्याण सर्वांतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ गाय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवे तत्म्यावरी अंखा म्हज्या उदारीत आनी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपणान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परज तुका जोडून घेतली
देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगा ती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Povit, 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 povit darbarazo servis por tu. Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी एका ताका जय, जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हण तुमी सुमेस घेयात आनी आंतले पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगट होया. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो. बाबा जेच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता. ओजवीत सवंडई सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडार घसवतल्या आमी समेस तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समेत सोडवून दामवळ खाल्ल्या बावाट त्या सवय आमचो बावाट गट कतेर कर. त्या सेकवाटांत आमी जेशें कर, त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कारमरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बाप सर्वांदानांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडंदरच्या ज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तोताळ्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकायच्या आशेंतले सताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालकाय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार कापकर सर पातकांतल्यान तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरत्यांनी कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बल्याकीन वकात ते जावं. फळे जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमासोरांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सगळ्या काळजांत सोम्या तुका नावाडता. सगळ्या मौनांत तुजो उपकार नियाळता. तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच नाही आमी तुजे विणे. आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच नाही आमी तुजे विणे. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. सगळ्या काळजांत सोम्या तुका नावाडता. सगळ्या मौनांत तुजो उपकार नियाळता. अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. प्रार्थोया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जसो तूं सर बरो आमी तुजे बरी जावन बरें आदारूंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो सदांच पाटलाव कर. जें कितें तो सांगता तें करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांच्या रंग आयलेल्या हर एकल्याचेर अंकुश वर्तल्यांचेर आनी कोणाचो उडास कान आमी मागल्या तांचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड